नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गोंय घटक राज्य दिसाच्या सुवाळ्याक उपराष्ट्रपती डॉ. सी.पी. राधाकृष्णन हे मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर रावतले. कुंकळी ते बाळ्ळी मेरेनच्या रस्त्याच्या चारपदरीकरणा खातीर 1,880 कोटी रुपयांचो निधी मंजूर केल्ले खातीर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्री तशेंच केंद्रीय महामार्ग मंत्र्यांचे उपकार मानल्यात. आयच्या ह्या धांवपळीच्या युगांत दरेक मनशान आपले भलायकेची जतनाय घेवप भोव गरजेचें आसा अशें दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये हांणी म्हळां. आनी पर्वरे घडोवन हाडिल्ल्या आमदार चषक क्रिकेट सर्तींत पेन द फ्रांक वॉरियर्स आनी रवळनाथ युनायटेड पंगड वस्ताद थारल्यात. आतां पुराय खबरो. गोंय घटक राज्य दिसाच्या सुवाळ्याक उपराष्ट्रपती डॉ. सी.पी. राधाकृष्णन हे मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. ह्या सुवाळ्यांत मारियो मिरांडा हांच्या कार्टूनाचें प्रदर्शन भरतलें. तशेंच कार्यावळींत मारियो मिरांडा हांच्या खासा स्टॅम्प कव्हराचें अनावरण जातलें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ही माहिती दिली. 40व्या स्टेटहूड डेच्या निमित्तान आमकां मानादी व्हायस प्रेसिडेंट सी.पी. राधाकृष्णनजी हे गोंयांत स्टेटहूडच्या कार्यक्रमाक येता. आमचे हॉनरेबल गव्हर्नर ऑफ गोवा हेय बी त्या कार्यक्रमाक हजर आसतले. कला अकादमीत 10:30 वरांचेर आमी स्टेटहूड डेचे फंक्शन हे सेलेब्रेट करता. शेनवारा 30 मे दिसा सकाळीं 10:30 वरांचेर कला अकादमीत घटक राज्य दिसाची मुखेल कार्यावळ जातली. गोंया खातीर वावर केल्ल्या मानेस्तांचो गोपाळ रत्न तशेंच हेर पुरस्कारांनी भोवमान जातलो. राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू, मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच हेर मानेस्त कार्यावळीक हाजीर रावतले. ही कार्यावळ जाले उपरांत दनपारां 12:30 वरांचेर उपराष्ट्रपती एनआयओक भेट दितले. कुंकळी ते बाळ्ळी मेरेनच्या रस्त्याच्या चारपदरीकरणा खातीर 1,880 कोटी रुपयांचो निधी मंजूर केल्ले खातीर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तशेंच केंद्रीय रस्ते आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांचे उपकार मानल्यात. 1,800 कोटी रुपया फॉर द आमकां कुंकळे बायपास, कुंकळे टू बाळ्ळी ह्या बायपासा खातीर सँक्शन जाला. ताचें कामूय बी रोखडेंच खूब बेगीन जातलें. 6 लेन नॅशनल हायवे तो आमी कन्स्ट्रक्ट करता. ऑलरेडी कंजेस्टेड एरिया कुंकळे टू बाळ्ळी हाज्या पर्यंत आसा आनी पळयता की सगळो बायपास कंप्लीट जालेलो. तितकोच रोड उरलेलो. डबल इंजीन सरकारान गोंयच्यो सगळ्यो मागण्यो पुराय केल्यात. येरादारीक लागून कुंकळी ते बाळ्ळी मेरेनच्या रस्त्याचेर येरादारीची सेगीत कोयणी जाताले. ह्या रस्त्याचें काम बेगीन पुराय जातलें अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. आयच्या हे धांवपळीच्या युगांत दरेक मनशान आपले भलायकेची जतनाय घेवप भोव गरजेचें आसा. दुयेंत पडले उपरांतूच भलायके विशीं विचार न करता भलायकी सदांच निरोगी दवरपा खातीर दर एकल्यान जतनाय घेवंक जाय अशें मत दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये हांणी उक्तायलें. आयज दिवचले बायो केअर पॅथॉलॉजी आनी बायोडायट क्लिनीकच्या उक्तावण सुवाळ्यांत मुखेल सोयरे म्हूण आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये उलयताले. ह्या वेळार तांचे सांगातांत खाशेले सोयरे म्हूण मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेन शेट हाजीर आशिल्ले. गोंयचे नामनेचे पर्यावरणवादी कार्यकर्ते आनी चिखलीचे सेंट फ्रांसीस झेवियर इगर्जेंत पाद्रीपण करपी फादर बॉलमॅक्स पेरेरा हांकां आयज फांतोडेर खर काळजाचो आताक आयिल्ल्यान दुखेस्त मरण आयलें. बांबोळीच्या गोंय वैजकी महाविद्यालय हॉस्पिटलांत उपचार चालू आसतना आयज सकाळीं 4:30 वरांचेर तांणी निमणो उस्वास घेतलो. तांची पिराय 50 वर्सांची आशिल्ली. गोमेकोचे वैजकी अधीक्षक डॉ. राजेश पाटील हांणी दिल्ले म्हायती प्रमाण फादर शेनवाराक पेरेरा उपचारा खातीर गोमेकोंत दाखल केल्ले. आयतारा तांची स्थिती इबाडिल्ल्यान तांकां आयसीयू देखरेख युनिटांत हालयल्ले. थंय तांकां व्हेंटिलेटराचेर दवरिल्ले. आयज सकाळीं अचकीत भलायकी इबाडिल्ल्यान ते संवसाराक अंतरले अशें तांणी सांगलें. मजगतीं फादर बॉलमॅक्स हांच्या कुडीचेर बिरेस्तारा 28 मे दिसा निमणे संस्कार जातले अशें चिखलींतल्या सेंट फ्रांसीस झेवियर इगर्जे कडल्यान जाहीर केलां. डिजिटल इंडिया कॅम्पेनाक 12 वर्सां पुराय जायत आसतना गोंयचे उद्देजक रघु शेटये हांणी आकाशवाणी कडेन उलयतना आपलें मत उक्तायलां. Digital India initiative 10-12 years ago just to make one demand draft. All the way you have to go to the bank, fill out the form, then take the printout, you take out your time, fuel, everything. So there are other impacts, positive impacts of digital India to our country. And not only big businesses but also smaller traders can connect from the phone to the world. So it's a very good initiative by Honorable Prime Minister, and we have to take it ahead more and more to the rural areas. We have started using less paperless offices. Good impact of environment. Our time is saved as well as your money is saved, your fuel is saved.
ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. गोंयचे डॉक्टर स्वप्नील साळकार हांकां मुंबयच्या ताज लँड्स एंड हांगा घडोवन हाडिल्ल्या स्क्रीन रायटर्स असोसिएशन एवॉर्ड्स 2026 सर्तींत स्टोलन ह्या OTT चित्रपटा खातीर सर्वोत्कृश्ट पटकथा आनी सर्वोत्कृश्ट कथा हे पुरस्कार फावो जाल्यात. फिल्मफेअर आनी स्क्रीन एवॉर्ड्स हेच्या उपरांत डॉक्टर साळकार हांकां मेळिल्लो हो 3रो भोवमान आसा. गोंय राज्य शिक्षण संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळान सगळ्या सरकारी अनुदानीत आनी विना अनुदानीत मिडल हायस्कूल आनी हायर सेकंडरी शाळांनी आंतरराष्ट्रीय हिंदी ऑलिम्पियाड 2026 आनी अमृत कुंभ सन्मान 2026 हे सर्तींत वांटेकार जावचें अशें आवाहन केलां. हिंदी ऑलिम्पियाड फावंडेशन नवी दिल्ली ह्या संस्थेन ही सर्त आयोजीत केल्या. गोंय राज्यांतल्या चडांत चड शाळांनी विद्यार्थ्यांनी आनी शिक्षकांनी ह्या आंतरराष्ट्रीय उपक्रमांत वांटो घेवचो अशें आवाहन GSCERTच्यो संचालिका मेघना शेटगांवकर हांणी केलां. सांखळी तशेंच दिवचल ह्या दोनूय बाजारांनी पुरुमेताच्या बाजारा खातीर सध्या लोकांची गर्दी दिसता. पुरुमेताच्या वस्तूंचो सांठो करपा खातीर गांवठी मिरसांग, गांवठी कांदो, खारें तशेंच हेर वस्तू खरेदी करपा खातीर लोक व्हड प्रमाणांत दिवचल तशेंच सांखळेच्या बाजारांत येतना दिश्टी पडटात. गांवठी मिरसांग 900 ते 1000 रुपये किलो तशेंच बेगडी आनी काश्मीरी मिरची 700 ते 800 रुपये प्रति किलो अशा दरान सध्या विक्री चालू आसा. पर्वरे मतदारसंघात पयलेच खेपे घडोवन हाडिल्ल्या आमदार चषक क्रिकेट सर्तीचें वस्तादपण पेन द फ्रांक वॉरियर्स बायलांचो गट आनी रवळनाथ युनायटेड दादल्यांचो गट ह्या पंगडांनी वस्तादपण जोडलां. बायलांच्या गटांत साल्वादोर दी मोंद पंगड उपवस्ताद थारले. दादल्यांच्या गटांत ATB बॉयज आल्त तोड्डा उपवस्ताद थारले. इनामां भेटोवपाचे कार्यावळीत पर्वरीचे आमदार मंत्री रोहन खंवटे मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. तशेंच ह्या सुवाळ्याक नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार, उपसभापती जोशुआ डिसोजा, मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकार, सांताक्रूजचे आमदार रुडॉल्फ फेर्नांडीस, कुमारजुवेचे आमदार राजेश फळदेसाय तशेंच साळगांवचे आमदार GTDC अध्यक्ष केदार नायक आनी दिवचलचे आमदार चंद्रकांत शेटये तशेंच हेर मानेस हाजीर आशिल्ले. गोंयांत पयलेच खेपे बायलांच्या क्रिकेट पंगडा खातीर आमदार चषक सर्त आयोजीत केल्ली आनी ही फकत क्रिकेट सर्त न्हय तर बायलांच्या सबलीकरणाचे दिकेन एक म्हत्वाचें पावल आसा. बायलांक खेळा मळार चड संदी मेळची, तांच्या कुशळटायेक योग्य माची मेळची आनी गांवगिऱ्या वाठारांतल्या खेळगड्यांकूय मुखार येवपाची प्रेरणा मेळची हो हे सर्ती फाटलो मुखेल हेत आसा अशें ह्या वेळार उलयतना मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. आतां हवामान. विविध वातावरणीय बदलांक लागून गोंयांत आयज आनी फाल्यां म्हळ्यार 26 आनी 27 मे ह्या 2 दिसांत जगलां आनी गडगड मारून पावस पडपाची शक्यताय आसा. ते प्रमाण हवामान खात्यान गोंयांत आयज पावसा खातीर येलो अलर्ट जारी केला. आयज हवामान खात्यान नोंद केला ते प्रमाण पणजे चडांत चड तापमान 34.6 जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27.6 अंश सेल्सियस नोंद जालां. मुरगांवांत चडांत चड 34 जाल्यार उण्यांत उणें 26.2 अंश सेल्सियस तापमानाची नोंद जाल्या. फुडले 6 दीस गोंयांतले चडांत चड तापमान 34 ते 35 अंश सेल्सियस उरतले असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी आतां ही आसा एक कळवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं वृत्त निवेदकाच्या पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें आसा. पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगती आसची. तशेंच उमेदवाराक कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाची कुशळटाय आसची अशें आकाशवाणीन कळीत केलां. प्रसारणा खातीर आवाज योग्य आसपाक जाय. उमेदवारी अर्ज सादर करपाची निमणी तारीख 1 जून 2026 आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंय घटक राज्य दिसाच्या सुवाळ्याक उपराष्ट्रपती डॉ. CP राधाकृष्णन हे मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले.
कुंकळी ते बाळ्ळी मेरेनच्या रस्त्याच्या चारपदरीकरणा खातीर 1,880 कोटी रुपयांचो निधी मंजूर केल्ल्या खातीर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्री तशेंच केंद्रीय महामार्ग मंत्र्यांचे उपकार मानल्यात. आयच्या ह्या धांवपळीच्या युगांत दरेक मनशान आपले भलायकेची जतनाय घेवप गरजेचें आसा अशें दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये हांणी म्हळां. आनी पर्वरे घडोवन हाडिल्ल्या आमदार चषक क्रिकेट सर्तींत पॅन द फ्रांक वॉरियर्स आनी रवळनाथ युनायटेड पंगड वस्ताद थारल्यात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां प्रादेशीक खबरो परतून आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.